नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. नवी दिल्लींत जाल्ले भारत एआय इम्पॅक्ट समीट 2026 परिशदेंत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी वांटो घेतलो. नव्यानूच स्थापन जाल्ल्या कुशावती जिल्ल्यांतले राना हक्क दावे निकालान काडपा खातीर सरकारान खासा समिती स्थापन केल्या. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी सासष्टी तालुक्यांतली म्हत्वाची न्हंय आशिल्ल्या साळ न्हंयेचें सोबितीकरणाचें काम बेगीन सुरू करतले अशी म्हायती दिल्या. आनी फर्मागुडी फोंडा हांगा छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती निमतान राज्य पावड्यावेली कार्यावळ जाली. पुराय खबरो. नवी दिल्लींत जाल्ले भारत एआय इम्पॅक्ट समीट 2026 परिशदेंत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे हांणी वांटो घेतलो. शाश्वत उदरगत करतना गोंयांत एआयच्या तंत्रगिन्यानाचो समग्र पद्दतीन आत्मसात आनी उपेग करपाची मोख गोंय सरकारान दवरल्या अशें मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हटलां. जाल्यार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बुधवारा एआय समिटान वांटो घेतलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान सेलेस्टा कॅपिटलाचे संस्थापक वेवस्थापकीय भागीदार श्रीराम विश्वनाथन जी हांचे कडेन संवाद साधलो. इतले मजगतीं एआय इम्पॅक्ट समिटान मंत्री खंवटे हांणी गोंय पॅव्हेलियनाचें उक्तावण केलें. हातूंत राज्याच्या एआय उपक्रमाचें प्रदर्शन दाखयलां तशेंच 5 स्टार्टअपाची म्हायती मांडल्या. उक्तावणाच्या सुवाळ्याक अधिकारी संजीव आहुजा, DITE आनी सीचे संचालक कबीर शिरगांवकर आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. नव्यानूच स्थापन जाल्ल्या कुशावती ह्या तिसऱ्या जिल्ल्यांतले राना हक्क दावे निकालान काडपा खातीर सरकारान खासा समिती स्थापन केल्या. कुशावती जिल्ल्याच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लेट्स हांच्या फुडारपणा खाला ही समिती स्थापन जाल्या. राना उपसंरक्षक मोहन गांवकर, अंजली वेळीप, राजश्री गांवकर, आदिवासी कल्याण खात्याचे सहाय्यक संचालक हे समितीचे हेर वांगडी आसात. ग्रामसभा वा राना हक्क समितीक नेम 6 प्रमाण आवश्यक ती म्हायती दिवप, कायद्याचो हेत मतीन घेवन आदिवासी समाज आनी हेरांच्या दाव्यांचो विचार करप, हेर जिल्लो समिती कडेन समन्वय सादप अश्यो जापसालदारक्यो हे समितीक दिल्यात. पुराय राज्यान आतां 6,000 वयर राना हक्क दावे प्रलंबीत आसात. ह्या दाव्याची आतां 3 जिल्ल्यांत विभागणी जातली. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी 66 तालुक्यांतली सगळ्यांत म्हत्वाची न्हंय आशिल्ल्या साळ न्हंयक आदलें वैभव परतून मेळोवपा खातीर सोबितीकरणाचें काम बेगीन सुरू करतले आनी ताचे खातीर सविस्तर प्रकल्प अहवाल तयार केला अशी म्हायती दिली. आयज कामत हांणी खारेबांद प्रभागांत 12.5 लाख रुपया खर्च करून सोबितकाय करपाचें काम हातांत घेतलां. कामत हांणी आयज ह्या कामाची पळोवणी केली. ह्या वेळार थळावे नगरसेवक महेश आमोणकार हे हाजीर आसले. ह्या वेळार उलयतना कामत हांणी सांगलें, साळ न्हंय वाठार सोबीत करपा खातीर प्रकल्पांचो अहवाल बेगीनूच सरकारा कडेन सादर करतले. हे येवजणेक मान्यताय मेळ्ळ्या उपरांत फुडलें काम सुरू जातलें अशें तांणी सांगलें. कांय लोक हे न्हंयेत कोयर उडयतात म्हणून साळ न्हंय प्रदुशीत जाल्या अशे तरेची गजाल आडोवपा खातीर न्हंयचे दोनूय वटांनी जाळी लायतले अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रसार भारतीच्या पणजी आकाशवाणी तशेंच बांबोळेच्या HPT वरवीं आयज कार्यशाळेचें आयोजन केल्लें. ही कार्यावळ बांबोळेच्या आकाशवाणी सभाघरांत जाली. ह्या वेळार मुखेल वक्ते म्हूण भारतीय स्टेट बँक मांडवी शाखेचे मुखेली अखिलेश मिश्रा हाजीर आशिल्ले. तांणी राष्ट्रभाषा हिंदीचो वेवहारीक प्रयोग आनी सरकारी कामकाजांत हिंदीचें म्हत्व ह्या विशयाचेर म्हायती दिली. ह्या कार्यशाळेक बँकींग आनी प्रशासकीय वाठारांतले वरिश्ठ अधिकारी अखिलेश मिश्रा, कुंदा कलवादे, रोहित सोनकावडे, ऋषिकेश गरुड, पूनम कुमारी हांणी वांटो घेतिल्लो. राष्ट्रभाषा विभागाचे पियुष गौतम हांच्या मार्गदर्शना खाला आयोजीत ह्या कार्यावळीचें अध्यक्षपद विमलन ज्योतिनाथन हांणी सांबाळ्ळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए GST में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन GST, बेटर एंड सिंपलर।
फर्मागुडी फोंडा हांगा छत्रपती शिवाजी महाराज जयंतीच्या निमतान आयोजीत राज्य पावड्यावेल्या कार्यावळीत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक आर्गां ओंपलीं. फार्मागुडी किल्ल्याच्या वाठारांत सकाळीं छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक फुलाहार घातलो. ह्या वेळार मुखेल वक्ते म्हणून कृष्णाजी कुलकर्णी, फोंडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकर, नगरसेवक रितेश नाईक, बांदोडा ग्रामपंचायत सरपंच सुखानंद कुपासकर, उपसरपंच चित्रा फडते, माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक बांदेकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. फर्मागुडी फोंडा हांगच्या श्री गणपती गैवडाच्या आव्हानान मुखेल कार्यावळीन उलयतना वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर आनी शिवाजी महाराजांचे प्रशासन स्वराज्य आनी सुराज्य हाचेर आदारीत आशिल्ले अशें सांगलें. आज प्रत्येक तरणाट्यान महाराजाचे गुण आत्मसात केल्यार तांचो फुडार आनी जीण बरी जातली अशें तांणी मुखार सांगलें. फर्मागुडी हांगचो शिवाजी किल्ल्याचें काम वर्सभरांत पुराय करतले अशें ढवळीकरांनी सांगलें. ह्या वेळार कृष्णाजी कुलकर्णी हांणी महाराजांच्या जिविताचेर उलोवप केलें. ही वर्सुकी कार्यावळ माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान घडोवन हाडिल्ली. छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती निमतान राज्यभरांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी जाल्यो. कार्यावळीचे प्रास्तावीक पत्रकार नरेंद्र तारी आनी जाल्यार सूत्रसंचालन गिरीश वेळगेकर हांणी केलें. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या 352व्या जयंती निमतान पर्यटन खात्या वरवीं पर्वरी कार्यावळ जाली. ह्या वेळार छत्रपती महाराजांच्या पुतळ्याक हार घालून पारंपारीक ढोल ताशांच्या सादरीकरणाची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार साळगांवचे आमदार आनी GTDCचे अध्यक्ष केदार नाईक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तांणी आपले विचार उक्तायले. सांगलां तशें एक मूठभर सैन्य घेवन ज्या तरेन ते फुडें चलत रावले आनी ज्या तरेन तेंच्यांनी एका वयर एक व्हडली व्हडली साम्राज्यां तेंच्यांनी तेंचे कडेन लढाई करून परती आपल्या कडेन घेतली, परते स्वराज्य थंय निर्माण केलें. आनी हें करता आसतना खरेंच इतल्या तेंच्या मावल्यांनी, इतल्या तेंच्यांनी तेंचे जे सिपाही आशिल्ले तेंच्यांनी देशाक लागून आपलो प्राण दिलो. हें म्हाका दिसता सगळे आमी याद करपाक लागून आयज सगळे हांगा एकठांय जाल्लेले आसा. शिवजयंती निमतान आयज दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्यात वेगवेगळ्या सुवातांनी कार्यावळी आनी मिरवणुकी जाल्यो. मडगांव शारांत शिवसाम्राज्य संघटनेन ह्या निमतान भव्य अशी मिरवणूक काडिल्ली आसून सध्या ती चालू आसा. सांगे बाजारांत शिवजयंतीचो उत्सव चालू आसून ह्या निमतान शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें उक्तावण जालें. कुडचडे वाठारांत मिरवणूक सध्या चालू आसा. काणकोण तालुक्यातूय ह्या निमतान कार्यावळ जाली. राज्यांतल्या MSME वाठारांतल्या उद्देगांक उर्बा दिवप तशेंच तांकां मार्गदर्शन करपा खातीर गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री वतीन MSME आधार स्तंभ विभागाची स्थापना जातली. ह्या विभागाचें उक्तावण 5 मार्चाक उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हाचे हस्तुकीं जातलें. संघटनेचे अध्यक्ष प्रतिमा धोंड हांणी बेरेस्तारा जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. ह्या वेळार मांगरीश पै रायकर, आशुतोष खरंगटे आनी किरण बाळ्ळीकार हाजीर आशिल्लीं. उद्देग म्हळ्यार MSMEचो वांटो व्हड आसा. MSME अर्थवेवस्थाय चालीक लायता. ह्या मळावेल्या उद्देगाक मार्गदर्शन करप, तांकां नव्या माहितीची पुरवण करप, सल्लो दिवप, तांक उदरगत अशा खुबशा कामां खातीर हो विभाग सुरू करतले. MSME अशे नव्या उद्देजकांक घटमूट करून वेवसाय वृद्धी करपा खातीर हो विभाग मजत करतलो. शाश्वत स्टार्टअप रोजगार निर्मिती चालीक लावपाचें काम विभाग करतलो. मांगरीश पै रायकर हे ह्या विभागाचे अध्यक्ष आसतले. विभागा वतीन वर्सभर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन जातलें. गोंयांक फुडाराक तयार आशिल्ल्या उद्देगां खातीर एक केंद्र म्हूण स्थापन करप. GCCI MSMEक व्हड प्रमाणांत वांटो घेवपाचें आवाहन केलां. ह्या उपक्रमांत वांटो घेवपा खातीर GCCIच्या संकेतथळाचेर भेट दिवन वांटेकार जावचें अशें आवाहन प्रतिमा धोंड हिणें केलां. खेळ. गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ल्या काणकोण तालुका 14 वर्सां पिराये सकयल्या प्रेसिडेंट चषक आंतर शालेय क्रिकेट सर्तींत श्री निराकार विद्यालयान सांदोळशे सरकारी हायस्कुलाचो 30 धांवड्यांनी पराभव केलो. हो खेळ माशीच्या निराकार क्रिकेट मैदानाचेर जालो. हवामान. पणजे वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 22 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 32.8 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 21.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. नवी दिल्लींत जाल्ले भारत AI इम्पॅक्ट समीट 2026 परिशदेंत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटे हांणी वांटो घेतलो. नव्यानूच स्थापन जाल्ल्या कुशावती ह्या जिल्ल्यांतले रानां हक्क दावे निकालांत काडपा खातीर सरकारान खासा समिती स्थापन केल्या. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी 66 तालुक्यांतली म्हत्वाची न्हंय आशिल्ल्या साळ न्हंयेचे सोबितीकरणाचें काम बेगीन सुरू करतले अशी म्हायती दिल्या.
आनी फर्मागुडी फोंडा हांगा छत्रपती शिवाजी महाराज जयंती निमतान राज्य पावड्यावेल्या कार्यावळ जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.